घडलो. ह्या कार्यावळीन मॅडम प्रिया मळीक ही आमकां मुखेल उलोवपी येयल्ली आनी विशय आसलो की प्युबर्टी येता आसतनाची भुरगीं आनी कितें जतनाय घेवप. मॅडम प्रिया मळीक हिणें आमच्या भुरग्यांक बरे तरेन म्हायती दिली. प्युबर्टी येता आसतना कितें शरिरान बदल घडटा, कशे तरेन तांकां हँडल करप आसता. तशेंच जेन्ना भुरग्यांक पिरियड्स येता खुबश्या वेळाचेर अशें जाता की गांवांची भुरगीं असल्या कारणान आनी ह्याच गजालींक लागून लेगीत भुरग्यांक कळनासता की कितें घडटा, कितें करप आसता. आनी एक समाजान अशें एक आमकां देखून दिल्ले अशें कांय चाली रिती आहा ताकाय लागून आसत की तेजेर उलोवप जायना. ह्यो विशय इतलो स्त्रियाच्या बाबतीन विशय इतलो घनिश्ट आनी इतलो गरजेचो पण ताजेर केन्नाच उलोवप जायना. आनी आमची भुरगीं लेगीत लज असो जावं कितें आसो आपल्या बाबतीन कितें घडटा तें सांगपाक शकना आनी आवय कडल्यानूय तांकां ते खुबश्यो गजाली कळना. पण मळीक मॅडमीन आमकां ह्या विशयाचेर बरे तरेन म्हायती दिली. प्युबर्टी येता आसतना बायलेच्या आंगान कितें बदल घडटा आनी मागीर जेन्ना पिरियड्स येता तेन्ना जतनाय कशी घेवप, शरिराची काळजी कशी घेवप. तशेंच भशेन जेन्ना आमी जे सॅनिटरी पॅड्स वापरता ते कशे तरेन वापरप, तेंची काळजी कशी घेवप. आनी त्याच वेळाचेर ह्या वेळाचेर खुबसो बदल घडटा बायलेच्या कुडीन आनी तेन्ना कितें जाता की मनशाक न्यूट्रिशन, बायलेक न्यूट्रिशनाची खूब गरज भासता. त्या वेळाचेर कसलो आहार घेवप, कसले तरेची तशेंच भशेन कसले तरेची आसनां करप हें लेगीत तिणें आमकां बरे तरेन सांगलेलें आसा. आनी आमच्या भुरग्यांक हाची खुबूच बरे तरेन म्हायती मेळिल्ली आसा